येवकार आणि नमस्कार आमच्या सगळ्यांनीच गोंयकारांक। हांव गितेश गांवकर, सावर्डेम कॉन्स्टिट्युएन्सी RGP प्रेसिडेंट। आयज व्हिडिओ काडपाचें कारण म्हणजे जे लोक म्हणटा की मनोज एरोगंट उलयता, मनोजा उलोवपाक कळना, मनोजाक उलोवपाक रीत ना। हांव जे हे लोक म्हणटा मनोजा उलोवपाक कळटा तांकां सांगूंक सोदता की आयज जे गोंयचे सिच्युएशन पळयत जाल्यार आयज आमकां सगळ्यांक आयज एरोगंटूच जावचें पडटलें। कित्याक आयज दिसान दीस आमचें गोंय काबार जायत वयता आनी ही जी आमची आवय आसा, जमीन गोंयची मायभुमी आसा, ताका आमी आवय मानता। जेन्ना एक आवयचेर अत्याचार जाता तेन्ना खंयचो पूत एरोगंट जावचें ना, कित्याक तापचें ना। आयज हांव सांगूंक सोदतां की आमचे जे लोक म्हणटा की मनोजा सारको उलोवपाक कळना, तांकां सांगूंक सोदता की तेणी मनोजान केन्ना तुमच्या फॅमिली कितें म्हटलेलें आसा, केन्ना फॅमिलीचेर केन्ना वायट उतरां उलयल्लीं आसा। आनी जेन्ना फाल्यां जर हांवेंनूच जर आतां कोण म्हणटा तेजे जमनीर जर येवन तेंची जमीन कॅप्चर केली जाल्यार तूं ओगी बसतलो ना न्हू। तुवें एग्रेसीव जातलो, तुवें तापतलो। तशेंच जेन्ना हे भायले लोक येवन आमच्या गोंयान आमची गोंयची जमीन, आमची जी आमची मायभुमी आसा ती पाड घालपाक सोदता जाल्यार मनोज कसो एरोगंट जावचें ना। आनी तुमी फक्त जे मिडियाचेर पळयता, जेन्ना मनोज येता तेन्ना फक्त मिडियाचेर पळयता ताका जो एरोगंट आसा तेन्नाच, आनी जे इश्यूज आसता थंय एरोगंट जावन उलोवचेंच पडटा, थंय स्मायल कसो दितलो तो। आनी जेन्ना मनोज मिडिया फाटल्यान जें लायफ आसा मनोजालें तें पळयात, कित्याक आमकां खबर आहा आमी तेज्या वांगडा वावुरता, आमी तेज्या वांगडा भोंवता, तो आमच्या घरा कडेन येता, आमचे जे RGPची फॅमिली आहा तेंचेर वयता, तेंचे कडेन येता, आमकां खबर आसा। फाटल्यान जावन एन्जॉय करता, आमचे सगळ्यांचे आमची पोकाणां मारप आनी आमचे कडेन बरो हॅप्पिली फ्रेंडली वागप। तो तापताय बी आनी लागीं करता, आमकां खबर आसा। आनी आमकां प्रावड फील जाता की आमचो मनोज परब, तसोच आमचो सांत आंद्रेचो आमदार विरेश बोरकर आमकां असले दिग्गज लिडर जे सत्या लागून झगडटा। आनी आयच्या ह्या कलियुगान जो सत्या खातीर झगडटा ताका कोण त्या लोकांक आवडना। आनी जे फटिंगपणाचो बाजार चल्ला पळय, फटिंगपणां उलयता ते लोकांक रोखडाक आवडटा। आनी हांव सांगूंक सोदतां जो आमचो प्रेसिडेंट मनोज परब हो हेणी आयज आमकां ग्रामसभेन वचपाक शिकयला। हांव सांगता, हांव पयलीं ग्रामसभेक वचनासलो। जेन्ना हांव RGP पार्टी जॉयन जालो तेन्ना आमकां जेन्ना सांगलें की ग्रामसभा अटेंड करपा जाय, ग्रामसभेक इश्यू घालपा जाय, कित्याक ग्रामसभा म्हणजे आमची एक घर तें जे जितल्यो वार्ड पडटा ते सगळे इश्यूज आसा थंय ग्रामसभे सॉल्व जाता, हें तेणें शिकयलें। आनी मेन गजाल म्हटल्यार तो केन्नाच आमकां वायट गजाल शिकयना। आनी मेन म्हटल्यार करप्शन हें ना तर नाच, केन्नाच शिकयना। आनी तोय करप्शन करिना आनी आमकांय कांय करप्शन करूंक जायना। तो हांवें सांगता करप्शन करपाक डायरेक्ट पार्टी सोडा म्हणून। आनी आमकांय असले लिडर जाय, ताका लागून आयज आमी टिकलेले आसा। आनी हांव लोकां कडेन सांगूंक सोदता, आयज जो मनोज एरोगंट जाता, उलयता, तेजें वायट धरचें न्हू। तो आमच्या लोकां खातीर झगडटा, आमच्या गोंया लागून झगडटा। तर हांव लोकां कडेन एकूच अपील करता की मनोजाची उलोवण्याचें वचनाका, तेजे कामाचेर चला। आयज वयता ते मनोजा लागून आयज गोंयकार उठलेले आसा, आयज RGP पार्टी लागून गोंयकार उठलेले आसा। आयज ईच एंड एवरी ग्रामसभा तापता, कित्याक की लोकांक नाका ते प्रोजेक्ट येता म्हणून। तर हांव लोकांक सांगूंक सोदतां की प्लीज जे कोण सांगता पळय तेजेर विश्वास दवरनाका नाका। तुमकां जर दिसता न्हू यो आमच्या वांगडा यो, आमी व्हरता मनोजा कडेन, मनोजाचो स्वभाव कसो आसा तो पळया, या आमच्या वांगडा या, आमकां जॉयन जायात आनी येयात आमच्या वांगडा। आमी दाखय तुमकां मनोज कसो तो। मनोज एरोगंट ना, मनोज दिसता तुमकां एरोगंट म्हणून तो सामको सिंपल मनीस, सिंपल सामको।
हांव इतलेंच सांगून देव बरें करपाक.